आसा। आज जो इन्सिडंट घडलेलो आसा आमच्या पेडण्यान पत्रकाराचेर कितें हें केल्लें म्हणून एटॅक, पूण तो खऱ्यांनी ते घडोवंक ना। कित्याक आयज सकाळी फुडें प्रोग्राम आसलो तेन्ना 9:30 स्पेशल चायल्ड, तेन्ना ते 9:30 तो प्रोग्राम करून मागीर हांव त्या टायमार तो देंसर पत्रकार नासलो। मागीर तो वचून सेकेंड खंय प्रोग्राम आसलो देंसर रावलो। तेन्ना त्या प्रोग्रामाक हांव गेलो तेन्ना तेणी सहज म्हाका तो प्रश्न केलो पूण त्या टायमार तो इन्सिडंट घडलो। पूण तशें म्हाजें हें नासलें कितें पत्रकारांक दुखोवपाचें, कित्याक आतां इतलीं वर्सां जालीं आमच्या पेडण्यान 2.5 वर्सां हांव काम करता जाल्यार केन्नाच हांवें लोकशायेचो हो केन्नाच दबाव करूंक ना। आनी हांवें केन्नाच पत्रकारांक खंयच्याच आमच्या पत्रकारांक आमच्या हांव सारकें भावा भाशेन तेंकां मागलेलें आसा। 2.5 वर्सां जाल्यार जर हांव काम करता जाल्यार तेंकां हांवें सदांच बरें हितून, कित्याक म्हाका दिसता आमच्या पेडण्यान पत्रकार आसा तशें आमच्या गोंयांत केन्ना दिसता। कित्याक सगळ्यांक आमचे सदांच पेडणेकार सगळे फस्ट पेजीचेर आमचे आसताले आनी सदांच आमचे न्यूज आसताले। ताका लागून जे आयज इन्सिडंट घडला पूण तशें कांय ना, आयज तो म्हाज्या कडेन येयलो आनी म्हाज्या वांगडा रावन तो आमचो मकबूल म्हाज्या वांगडा रावन आमी ते उलयले, तशें त्या बद्दल कांय ना। आनी हेज्या फुडें ही घटना अशी घडची ना, कित्याक हांव सगळ्या आमच्या पत्रकारांकूच घेवन हेज्या फुडें वयतलो आनी सगळे म्हाजे पत्रकार म्हाजे भाव आसतले आनी कोणाकूच अशें कितें दुखोवपाची म्हाजी इच्छा नासली आनी ती हेज्या फुडें आसची ना। इतलेंच हांव 2 मिनटां सांगतां। थँक्यू।